हाय माय यूट्यूब फॅमिली सगळी कशी आपसू सगळी बरी आहा म्हणून आम्ही बी बरी आहा। आता तुम्ही बॅक टू बॅक रेसिपी चोयले आसतली सगळे घरा करच्यो आणि बी हाय पण तेव्हा मागीर हाडटलें सद्दां हिंगा हांवें कितें शूट केला न्हू ती हाडटा तुमकां रेसिपी। आणि आज पावस पडटा न्हू सो खंय भायर सरप जावन आनी घरा कडलें डेली रुटीन तुमी चोयलां मागीर असो व्हडलेंशें कांय ना। तेका लागून घरा कडेन कितें रेसिपीज करता न्हू हांव मेफीक ना बाबा त्यो तुमकां शेअर करतलें। ओके आयज एक लॉलीपॉप केलोलें आनी सो एक लॉलीपॉप न्हू रेसिपी तुमकां दाखयता मुखार। तेजे पयलीं हांव सांगूंक सोदता भुरग्यांक दीत जाल्यार न्हू जाल्यार चिली पेपर पावडर कोरिएंडर पावडर हे सगळे पावडर्स घालिनाका। ओके स्पायसी करून नाका थोड्यांक स्पायसी लायक ना न्हू तेका लागून सो हांवें बाबाक केलें तें विथआवट स्पायसी केलेलें आनी आमकां केलेलें तें स्पायसी केलेलें। ओके सो डिफरंट ते शूट करून हांवें डिफरंट बाबाक सेपरेट केलें तें पूण तेका विथआवट स्पायसीस केलेलें आनी आमकां स्पायसी केलेलें। सो आतां रेसिपी स्टार्ट करता। सो तुमी चोया कशी केली ती रेसिपी आनी मागीर चोयता। सो गाय स्पायसीस दाखयता तुमकां हांवें सगळे मिनिमम स्पायसीस घायले थोडे स्पायसी करपा। ओके आनी बाबाक करतना सेपरेटली उण स्पायसीस घायलोले आनी मागीर हो ब्रेड हांवें मिक्सराचेर मारून तेजो पीठ करून घेयला आनी मागीर कायल दवरल्या गॅसीचेर आनी मातसो तो ब्रेड क्रम भाजून घेयला। मातसो हें कस जाता न्हू तो मोव जाता न्हू तेका लागून मातसो भाजून घेयला सारको लागोन जाय म्हणून। सो मसाले न्हू हांवें म्हाका जाय ते घायले। ओके तुमकां जाय जाल्यार तुमी मसाले घालूंक जाता नाजाल्यार स्किपूय करूंक जाता। फकत कोरिएंडर फ्रेश कोरिएंडर पोटेटो आनी तितून मिरसांगा पिठो थोडोसो आनी थोडोसो हळदी पीठ घालून तुमी मिक्स करूंक जाता। ओके तितून हांवें कांदो फ्रेश कोरिएंडर पेपर पावडर सगळे मिनिमम हें आसता पळय ते घायले। ओके स्पायसीस जाय ते घायला सो तिखसाणी लागून। सो पोटेटो हांवें पयलीं हें केला बॉयल केला आनी तितून सगळे स्पायसीस घायले आनी सगळे मिक्स केला आनी सायडीक दवरला। सायड बाय सायड न्हू हांवें आनी तुमच्या टेस्टा प्रमाणे तुमी मीठ घालपाचें। ओके आनी सायडी बाय सायड हांवें तांतयां उकडल्या। ओके उकडून हांवें तेगेले हाफ केले हाफ करून यूज केला। तुमकां जाय जाल्यार फुलूय यूजार करूंक जाता पूण फूल घालीत जाल्यार चड मोटकोच रावता न्हू तेका लागून हांवें हाफ हाफ केला डिपेंड ऑन योर हें। ओके डिसिजन तुमकां हाफ घेवपा जाय हाफ घाला फूल घेवपा जाय फूल घाला आनी मागीर तें सगळें खूब हें करून दवरलें न्हू तेजेर हें केला। तुमकां जाय जाल्यार उतून न्हू आख्या एका पोटेटो घालूंक जाता नाजाल्यार हाफूच तुमकां घालूंक जाता जाल्यार हाफूच घालूंक जाता। ओके हाफ हेका घालून हांवें फूल हेका घायला आनी मोदें असो बरें लागत हाडलें सो आख्खे मसालान बिटवीन ते एक पॅटीस आसता पळय तशें कशें लागल तें मातशें बरें लागत तें तशें केलें म्हणल्यार आख्खें घायलां हांवें। हाफ जाल्यार हाफूय घालूंक जाय डिपेंड ऑन तुमगे कशें करूंक जाय तें। आनी हें करतना न्हू मातशें हातीन तेल लावपाचें नाजाल्यार हातीक सगळें लागता आनी म्हाजी हिंगा मिस्टेक कितें जाल्यार कांदो काततना मातसो मोठो कातरलो म्हाका कडेन तेका लागून मातसो हें जालें हातीक बी लागलें आनी मातशें मोटें हें जालें त्रास जालें मातशें म्हणल्यार रावंड करपाक कांदो चड मोठो आसलो न्हू तेका लागून। ओके आनी मागीर हांवें स्टीक जार केल्या ही स्टीक तुमी चोयल्या आसतली जी आयस्क्रीम स्टीक मेळटाय न्हू त्यो घेवंक जाता नाजाल्यार म्हाका कोण हालोली तेका लागून हांवें गारफां हालोली। सो गारफां कातरून ते गेली हें केलें। सो सेम वे सगळें केलां हांवें आख्खें तशेंच करपाचें आख्खें एका आनी न्हू तुमकां आनी तेजे उपरांत हांवें एक घेयलां तें हें फोडलां मारलां आनी तें मागीर हेका मिक्स करपा हें मारलां सारकें तेका लायलां आनी तेजे उपरांत हांवें ब्रेड क्रम लायले तेका। इफ तुमचे कडेन एक ब्रेड क्रम्स ना जाल्यार तुमी रवोय लावपा जाता नाजाल्यार मैदा आसता पळय पापड कशें मैद्याचें पिठूय लावपा जाता तुमकां चड हें नाका जाल्यार नाजाल्यार बेसीन लावंक जाता एज हें आमगेलें हें हाताय न्हू भोजी टायप भाशेन तुमी भाजून जाता तें। ओके भोजी टायप करूंक जाता तुमी डिपेंड तुमकां कशें करूंक जाय न्हू तशें। सो हांवें सगळें अशें करून मागीर डीप फ्राय केल्या। ओके सो तुमी चोया आख्खी रेसिपी हांवें कशी केल्या कितें केली ती आनी हांवें सांगत तुमकां म्हाका कडेन तें नासलेलें हांवें तेगे हाफ करून तेगे आयस्क्रीम स्टीक केल्यो म्हणून तुमी सांगत हांवें आनी मागीर आख्खें करून मागीर आख्खें बरे भाशेन तें हांवें दवरलें आनी हिंग दाखयत तुमकां तें कशें बुडोवपाचें आनी तितून ब्रेड क्रम लावपाचें म्हणून। हांव वॉयस ओवर घालता न्हू सो म्हाका प्रॉब्लम जाता वॉयस ओवर घालपाक कित्याक हांव मोदें फास्ट जाता सांगप आनी कोत्ता तेन्ना सांगत जाल्यार सामकें बसता तें सांगप पूण हिंग मातशें म्हाका कोत्ता तेन्ना सांगूंक मेळना आसलोलें कित्याक बॅकग्रावंडार दुसरो आवाज येता न्ही तेका लागून तो वॉयस ओवर घालचो पडलो म्हाका हेगळे सगळे रेसिपीज। सो तुमी बी घरा करून ट्राय करा आनी मागीर भुरग्यांक बी दिया पूण स्पायसीस घालनाका हितूलें हांवें घायलोलें तितूलें। ओके सो अशें जालें मागेलें आनी मागीर सगळें हांवें मागीर डीप फ्राय केलां आख्खें। ओके
स्लो फ्लेमीचेर फ्राय करपाचें ना जाल्यार न्हू रोखडें हें जाता करपता भितर बाहेन तें फ्राय जावन येवपा जाय न्हू तेका लागून आख्खें फ्राय जावपा जाय म्हण स्लो फ्लेमीचेर करपा तें भाजपाचें आख्खें. सो सॉसा वांगडा बी खावपा जाता ना प्लेनूय खावपा जाता ना भुरग्यांक टिफिनानूय घालून दिवपाक जाता. सो आयस्क्रीम कशी दिसता ती लॉलीपॉप कशी दिसता न्हू आयस्क्रीम स्टीक घालून लॉलीपॉप टायप सो भुरगीं बी खातोली. ओके सो तुमी बी ट्राय करा घरा कडेन. तुम्ही रेसिपी चोयल्या आसतली म्हागेली कशी केली ती कितें केली ती स्पायसीस घालून सारकें स्पायसी जालें तें चिली पेपर पावडर सगळें जालें न्हू सगळें स्पायसीस चड स्पायसी जालो तें तेका लागून आमकां ओके तें भुरग्यांक तेका लागून स्टार्टींग जाल्यार तेंकां स्पायसी घालनाका म्हणून तेंकां प्लेन करून दे. आनी लॉलीपॉप म्हणल्यार सगळीं चोन भुरगीं आतां आमगे बाबा पण लॉलीपॉप करून तेणें बी खायलें. ओके सो तुमी बी हें करा आनी ह्या ब्लॉगान बाबाचे क्लिपिंग्स बी कांय दिसांनी काडूं ना तो चड असो घरानू आहा अशें व्हडलेशें कांय ना भायरूय वचना आनी बाबा हॅपी खेळटा आतां पळय तो रुमा आहा ना भायल्यान येयला फॅन बी बंद करून ना जाल्यार आयक येयना न्हू तेका लागून आनी सगळें हेका न्हू रेसिपीक हांव मागीर वॉयस ओवर घालतलें. ओके कित्याक म्हाका शूट करता तेन्ना कांय उलोवंक ना हांव मागीर करता तेन्ना तुमकां सांगता कशें केलां कितें केलें तें. ओके सो होप सो तुमकां मागेली एक लॉलीपॉप रेसिपी खूब बरी दिसली म्हणून तुमकां बरी दिसली जाल्यार लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करूं विसरो नाका. ओके मेळची नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय गायज.